दाजीक थँक्यू म्हणपाक सोदता दाजीबाई तेणें आमकां हो ट्रान्सफॉर्मर घालून दिल्ल्या बद्दल हो ट्रान्सफॉर्मर खूब गरजेचो आसलेलो पयलीं थंय आसलेलो तेन्ना 200चो आसलेलो आतां हांगा 400चो घातला सो आतां लोकांची हे चड वाडलेली आसा संख्या वाड्यार लोक येत आसा सो तेंच्या सगळ्यां कडेन एसी फ्रीज खूब जर 24 वरां चलता तसले गरजेच्यो वस्तू आसा ताका लागून आनी हांगा लायटीक लागून खूब प्रॉब्लम जातालो सो आतां हितून हे प्रमाणे आतां लायटीक लागून मातसो कमी हे जावंक शकता पूण आतां आमकां दाजीन उलो मारलेल्या फावटी आमकां दाजी येयल्लो आसा हे करून आमच्या उल्यार सदांच आसता दाजी आनी हेज्याय फुडें खूब दाजी कामां करतलो म्हणून आशा आसा. शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघ आनी नॉन मन वातावरण सगळीं जाणां एक देव बरें करूं म्हणटा कृष्णादाजी साळकाराक आनी खास करून ते आमकां मंडप गणपतीच्या मंडपा फुडेंच तो ट्रान्सफॉर्मर आसलो आनी तो रिस्की आसलो तशेंच ते गाडयो बिडयो हे करपाक ते त्रास जाताले सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक इनिशिएटीव इमिजिएटली तेणें घेवन तो ट्रान्सफॉर्मर शिफ्ट केलो म्हणून तेज्या मनाक काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ते 200 kVA ती आतां 400 केली परत लायट वयता एसी वाडले ते ऑलरेडी सांगलां सो तेज्या खातीर एक सगळ्या वतीनसून देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच आतां आनीक थोड्या डिस्कशनान सांगलें की हांगर सायडीक पेवर्स करून म्हणजे हांगर एक क्लिनिनेस कशें करून दिता म्हणून सो तेज्या बद्दल तेजे देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे नॉन मन आनी आमच्या क्लबाचे सगळे मेंबर तुमच्या सदांच फाटल्यान आसतले आमी अशेंच तुजे गूड वर्क कॅरी ऑन कर आमी सदांच फाटल्यान आसतले. देव बरें कर. ओके एकाच सेंटेन्सान सांगू सोदता दाजी द ग्रेट दाजीन आमकां कसलेंच काम आमचें ना म्हणूंक ना आनी हे काम विदीन शॉर्ट पिरियड दाजीन करून दाखयलें. हे काम खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें सो हांव दाजीक खूब थँक्यू म्हणटा धन्यवाद म्हणटा. पयलीं सोदेर दाजीक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एक उलो मारलो हांवें ताका आनी सांगलें ताका की बाबा हांगा खूब परत लायट वता सो तेणें म्हटलें बरें आमी हे आनी चवथू आसा म्हटलें रोखडें बेगीन जावपा जाय ते कांयच वेळ करनासतना दाजीन रोखडेंच हें आमचें काम करून म्हाका दिसता 1 म्हयनो सुद्दां जावना रोखडेंच तेणें मनार घेतलें आनी हें काम रोखडें जालें 200 वयल्यान 400 व्हेलो केवी कित्याक आतां ही गरज आशिल्ली कित्याक लोकां कडेन हांगा आतां सगळ्यां कडेन एक सिंगल फेज ना 3 फेज आसा सगळ्यां कडेन आतां एसी जाल्ले आसा सो ते आतां एक व्हडलो ट्रान्सफॉर्मर घालपाची गरज आशिल्ली. एका उलोक तेणें आमचें काम केलें देव बरें करूं म्हणटा परत एकदां तेका. सांगलेलें काम न्हू केन्नाच तेणें आमकां हें करूंक ना आनी दाजी बरोबर जे काम करता ते पळोवन आमकां सुद्दां उमेद येता की दाजी बरोबर काम करपाचें उमेदीन आमी कामां करता आनी ह्यान फुडें सुद्दां आमची उरलेली कामां दाजी करतलो म्हणून आमी तेजे कडेन आशा करता अशी आनी आमकां बी तेजे कडसून आमकां प्रोत्साहन मेळटा की ह्यान पयलीं अशी दाजी जसो कामां करता पळय तशें आमच्या वाटें कांय जालें नासलें पण दाजी येयल्याक आमी दाजे कडेन जी कितें मागणी केल्ली आहा ती सगळी आमची कामां केल्ली आहा दाजी आनी ह्यान फुडें बी सगळीं कामां आमची करतलो. हे आमकां ट्रान्सफॉर्मर 200 तो 400 करून दिलो आमकां दाजीचो खूब उपकार आमकां. तशेंच आमच्या वाड्यार आनी खूब कामां ती सगळे दाजी करून घेतलो म्हणून आमकां तेजेर फूल विश्वास आहा म्हणून आमी सगळे वाड्याकार तेजे वांगडा आहा. जे आता तुम्ही पळयलां जे अपग्रेडेशन चालू आसा अख्ख्या वॉर्डांनी सगळ्यांच्या वॉर्डान चालू आहा. ही कितली आता जवळ 25-30 वर्सां जाली अपग्रेडेशना खातीर हे जे ट्रान्सफॉर्मर 30 वर्सां पयलीं घातलेले मागीर तेच्या मागीर कांयच जावना. लोकांचे नीड आसा ते वाडल्यो थंय एसी जाल्यो मागीर गिजर जालो हो पावर खंय तरी शॉर्ट पडटलो आनी कट जातले लायनी आनी लोक कितें तापयतले कोणाक डिपार्टमेंटाक
पूण तेंची चूक ना तांकां ते कोण हाडपी नासलो म्हणून तांकां खंय खंय जाल्यार ते एक्चुअली कितें आसता ऑपरेशन करता तेन्ना तांकां फंड जाय पडटा आनी फंडा खातीर कोण तरी थंयसर आमदार वचोन थंय सांगूंक जाय आसलें. पूण हें बरें जालें बाबा आमकां आमदार असो मेळ्ळो जो आपुणूच फॉलोअप करता. ते फॉलोअप करपूच मातशें मेन आसता. ते फॉलोअपा खातीर ही सगळी डेव्हलपमेंट वर्क करता. हांव खरोच आमदार देव बरें करूं म्हणटा. खाली ट्रान्सफॉर्मरूच ना, जितले भागांत जितली कामां चालू आहा वॉर्डान, आतां सकाळीच आमी एक नाल फोडलेलो हेचो आमच्या पेवर्स आनी त्या चेस बिल्डिंगेन. ती कामां आमदार हाडटा, आमी घालतकूच ती फॉलोअप जातकूच ती पयशे येता, नाजाल्यार आमकां येना. म्हणून अशीच वास्कोन ह्या 3 वर्सांत तुमकां खरेंच पळोवपाक इतले बदल मेळटलो वास्कोन. तेन्ना तुमी चिंतलें बाबा खंय तरी बदल जाला आनी खंय तरी ह्या आमदारान कितें तरी केलां म्हणून. म्हणून म्हाजें इतलेंच म्हणणें बाबा खंय कितें जालें म्हणून तुमी पॅनीक जावं नाका. खंय तुमकां प्रॉब्लम आहा जाल्यार कोण तुमचो प्रॉब्लम खंय पावयना जाल्यार तुमी डायरेक्ट असो आमदार आहा तुमी डायरेक्ट वास्को त्याच्या ऑफिसान वचून तुमी तुमची कामां करूंक शकता. असो आमकां आमदार मेळलो आसा. येणाऱ्या काळांत तुमकां बरी कामां दिसतली वास्को सिटीन. आमचे फुटपाथाचें काम सुरू जातलें, आमचे फिश मार्केटाचें ओपनिंग आसा. सगळ्यांनी त्या कार्याक येवचें आनी शोभा वाडोवची इतलेंच सांगता. चडांत चड आमकां गरजेचो आसलो कित्याक तो 200चो आसलो आनी ते आमगे भोंवन लायट वयताली. पूण हो दाजी बाबा आम देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो 200 तर 400 गेला आनी आमकां केन्ना चिंतूच ना अंडरग्रावंड तेव्हा जाल्यार डबल केबल घायलेलो तो गेल्यार दुसरो जातलो. इतले फेसिलिटी आमकां दिली चडांत चड दाजी बाबा देव बरें करूं म्हणटा. तेणी जितले आमचे पास करून हाडला आनी हे फुडें आनी जायते डेव्हलपमेंट आहा तेंय तो करतलो म्हणून आशा दवरता. हे सगळे जे डेव्हलपमेंट आहा तो दाजी बाबा आसो सर आमकां भिरांत ना तो करतलो म्हणून ताका चडांत चड देव बरें. तशें गिरीश भाऊ आमचे मदें आसा ताकाय चड देव बरें करूं म्हणटा. तो आमचे हे प्रोग्रामाक हाजीर जालो. हे आज आमी हांगा नॉर्मल ह्या वाठारान हो ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेडेशन आनी शिफ्टिंग दोनूय केल्ले आसा. आनी हो एक व्हडलो म्हणजे आज वास्को भितर जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें आमकां हे ट्रान्सफॉर्मरूय अपग्रेड करपाची गरज आसता. नाजाल्यार कशें जाता की खंय तरी लो वोल्टेज जाता. आज खूब वाडल्या. आज एसी म्हणटा ती घरांत आज एक टायमाक लग्जरी आशिल्ली ती आतां नेसेसिटी जाल्या आनी त्या खातीर वोल्टेज चड जाय पडटा आनी ताचे खातीर सगळ्या कडेन अपग्रेड करप हे आमचो प्लॅन आशिल्लो. आज आमी पुराय वास्को भितर अरावंड 30 ट्रान्सफॉर्मर्स अपग्रेड केल्ले आसा आनी एक अरावंड 12 उरल्या. ते जातकूच पुराय वास्कोतले म्हणजे अरावंड 30-40 वर्सां मागीर म्हाका दिसता हे अपग्रेडेशन म्हणजे 20-30 वर्सां भितर मागीर अपग्रेडेशन जाता आनी जाणे करून पब्लिकेक बरी सवलत आनी सुविधा परत फ्लक्च्युएशन जाता ती जावपाना. तातूंत भितर अंडरग्रावंड केबलिंगूय हांगा पावला. सो दोनूय गोश्टी हांगा ह्या नॉर्मल वाड्यार बऱ्यो जाल्या. हो ट्रान्सफॉर्मर पयलीं मेन रोडाचेरूच आशिल्लो आनी थंय ट्रॅफिक कंजेशन खूब जातालें. सो तोय हांगा शिफ्ट करून आज हो 200चो ट्रान्सफॉर्मर 400चेर व्हेला. तेन्ना बरें दिसता. हांव सगळ्या आमचे इलेक्ट्रिसिटी स्टाफ तांचें हांव अभिनंदन करता. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराचें अभिनंदन करता की पुराय वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सगळे ट्रान्सफॉर्मर आमी अपग्रेड करपाक घेतले. कारण ते जाले तांचे मेहनत आज खंय तरी आज सगळ्या कडेन आमकां दिसता. इलेक्ट्रिकल स्टाफ पासून खूब त्रास काडून हांगा तांणी इन्स्टॉल रोखडो केलो आनी अशें करून वास्को भितर एक बरी इलेक्ट्रिसिटीची सुविधा आमी सगळ्यांक दिवपाचो आमचो जो प्रयत्न आसा तातूंत हो एक हें आसा. त्या खातीर बरें दिसता. आज नॉन वाड्याकार पासून आज खूब हॅपी जातले कित्याक तो ट्रान्सफॉर्मर अशा जाग्यार आशिल्लो जंय खूब ट्रॅफिक कंजेशन जातालें. भुरगीं सकाळीं फुडें वता आसतना खूब जातालें. सो आज दोनूय कामां जाल्ल्यान खूब बरें दिसता.